मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. सोबीत सुंदर पांचवे चार आमच्या गोंयांत आसा समृद्ध अशी रानां वनां. पांचवी चार शेतां भाटां. गोंयचे गूण आनी नामनां गांवची तितली उणी. समृद्ध अशा ह्या गोंयांत आसा कितलेशेच गांव आनी प्रत्येक गांव राखता आपलें खाशेलपण. म्हणूनच आमी घेवन येता गांवांतल्यो गजाली गांवकाऱ्यां कडल्यान. गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज वळख करून घेवया मोले गांवची. मोल्या गांवची ही वळख आमकां करून दितात प्रसाद पांगम. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार मोगाळ आयकुप्यानो. हांव प्रसाद गोपीचंद्र पांगम. गांव आनी हांव ह्या कार्यावळींत आमच्या मोल्या गांवाची तुमकां वळख करून दिता. गोंयांत धारबांदोडा तालुक्यांतलो आमचो मोले हो गांव गोंयचो सोबीत पवित्र आनी सैमीक नदरेन समृद्ध आशिल्लो वाठार जावन आसा. गोंय कर्नाटक शिमेर आशिल्लो आमचो गांव भगवान महावीर अभयारण्य आनी मोले राष्ट्रीय उद्यानाचें प्रवेशद्वार म्हणून वळखतात. इतिहासाच्या दृश्टीन अनमोड घाटमार्ग हो दक्षिण वटेन गोंयांक भारताच्या हेर भागाक जोडपी मार्ग. ह्या मार्गाक लागून मोल्यांक भौगोलीक आनी इतिहासीक दृश्टीन विशेष अशें म्हत्व आसा. अणमोड घाटांतलो ट्रॉंजमायट नायस म्हळ्यार पाशाणी फातर धर्तरेची पयली घट कात जावन आसा. सुमार 3.4 अब्ज वर्सां पयलीं निर्माण जाल्लो हो पाशाणी फातर धर्तरे वयल्या मुळाव्या जीवसृश्टीच्या सुरवातीच्या काळांतलो जावन आसा. हिमालया परस पयलींचो हो पाशाणी फातर गोंयच्या धर्तरेच्या गाभ्यांतलो रचनेचो मुखेल खांबो अशें मानतात. घाटाच्या मुळसांत शांततायेन वशिल्लो आमचो गांव इतिहास, श्रद्धा आनी सैमाचो त्रिवेणी संगम जावन आसा. हो गांव फकत एक भुगोलीक थळ न्हय तर गोंयच्या आत्म्याचें जिवें प्रतीक जावन आसा, जंय पुराण, सैम आनी मनीसकायेची जुळवणी दिसता. इतिहास, संस्कृती, परंपरा, चालीरिती, देवळां, अटंगी रानां, रानवटी जनावरां ह्या सगळ्यांनी मोले गांवाक गोंयच्या दायजात एक वेगळो दर्जो मेळोवन दिला. सैमीक सोबीतकाय आनी परंपरेची सांगड घालपी एक गांव म्हणून आमचो मोले गांव सामाजीक संस्कृतीक दस्तावेजीकरणा खातीर एक आदर्श विशय थारता. गांवांतले जाणटे सांगतात की मोले ह्या नांवा फाटल्यान एक लोकाकाणी आसा जी महाभारतांतल्या पांडवां कडेन जोडिल्ली आसा. वनवासाच्या काळांत पांडव ह्या वाठारांत पैणेर म्हणजेच भोंवडेर आसतना तांणी दवरण्याचें मळ हांगा आतां ज्या जाग्याक आमी मोरजकारालो जागो म्हणटात थंय एक व्हड कूड करूं येता अश्यो फातरी म्हणजे फातराचे खांब उबे केल्ले आनी ताचेर पाखे घालपाक तांणी एक आडवी फातरी घातिल्ली आनी ते दुसरी फातरी हाडूंक वचपाचें इतल्यान कोमो बोबलो म्हणजे कोम्यान साथ घाली आनी तांणी आपलें काम थंयच सोडलें. ह्या वाठाराचें मोल आमच्यान करूंक जावचें ना आनी हांगासरले कोण कांय व्हरूय शकचो ना अशें तांणी म्हळें आनी ते दुसरे कडेन गेले. म्हणजेच ह्या वाठाराचें नांव देवानीच म्हळ्यार पांडवांनी दवरलें अशेंच जालें. ही एक काव्यात्मक कल्पीत गजाल आमकां जाणीव करून दिता की आमच्या गांवाचें खरें मोल हें भौतीक गिरेस्तकाय न्हय तर ताच्या दैवी आनी ऐतिहासीक म्हत्वांत आसा. कांय जाण अशें म्हणटात की हो वाठार कदंब राजाच्या हाता सकयल आशिल्लो. कन्नड भाशेन मोले म्हणजे दोंगर म्हणजे हो दोंगराळ वाठार. मागीर कांय काळान मोलेचो अपभ्रंश जावन तें मोलें जालें. आमचो हो गांव अटंग्या रानांत वशिल्लो आसा. मोले वाठारांतलो दुधसागर घसघसो, न्हंयो, रानां, दोंगुल्ल्यो आनी सुपीक शेतां आमच्या गांवची सैमीक सोबीतकाय वाडयता. वसंत ऋतूच्या येण्यान दर एक झाड नवेपणान हांसता, धोलता आनी आंगार नवी पालवी घेवन पुराय मोलें गांव सजता. गिमाच्या दिसांनी जेन्ना बाकीचो वाठार गरमेन हुलपता तेन्ना झाडां पेडां खातीर पुराय मोलें वाठारांत शितळसाण अणभवपाक मेळटा. श्रावणांत तर वत पावसाचो खेळ चालूच आसता. भांगराळी किरणां येता म्हणसर पावसाची दडक झडून वता. पावसा उपरांत आयिल्ल्या वतान उदकांत थेंबे मोतयावरी चकचकतात आनी कितल्याच फावटी इंद्रधनुश्य पळोवपाक मेळटा. पावसा दिसांनी घोग्यांनी पडपी पावस, दुदा सारके व्हांवपी वज्रे, रानफुलां, रानभाज्यो तशेंच हांगा मेळपी अळमी पळोवपाक व्हरपाक गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान लोक हांगा येतात.
पावस परतीच्या वाटेर वचपाच्या तयारीन आसतना हळूच थंडी आपली तकली भायर काडटा. ह्या दिसांनी पिकिल्लीं शेतां भांगरावरी दिसतात आनी शेतकामती ह्या भांगराची लुवणी करपाक गुल्ल जातात. ह्या काळांत वातावरणांतली थंडाय खोशी दिता. फांतोडेर रातीक थंडाय चड जाणवता. ऊब दिवपी कपडे घातले तरी थंडेन जण एकलो कुडकुडटा आनी कुडकुडटा उजो पेटोवन धग घेवंक बसता. शिगम्याचे ढोल गांवाक उलो मारता आनी सगळेच एकठांय येवन धोलाच्या तालार नाचत नाचत होळी हाडून नेमाक पुरता तेन्ना सैमान बदल घडटा. उबदार वातावरणांत झाडां पेडां फुलूंक लागता. सवण्यांची गायनां चारूय दिकांनी आयकूंक मेळटा. एक वेगळेच खोशयेचें वातावरण आमच्या गांवांत दिसूंक लागता. रानावनांतल्या रानमेव्याच्या भाटांतल्या आंब्या पणसाच्या वासान जण एकलो भारता. सैमांतले हे बदल आमकां मोलेकारांक अजुनूय अणभवपाक मेळटा. आमच्या मोलेची लोकसंख्या अदमासान 3.5 ते 4 हजाराच्या सुमारांत आसा. गांवांत चडशे हिंदू आनी कांय प्रमाणांत क्रिस्तांव आनी मुसलमान लोक आसात. आमचो मुखेल वेवसाय शेतकाम, पर्यटन सेवा आनी नोकरी. चडशे आमी नोकरी करतात. कांय जाण पारंपारीक वेवसाय आनी शेतकामांत तर कांय जाण पर्यटन संबंदीत कामांत गुल्ल आसात. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज मोल्या गांवची वळख आमी करून घेतात. वळख करून दितात प्रसाद पांगम. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. आमच्या मोले गांवचें धर्मीक जिवीत सामकें सोंपें आनी सरळ आसा. शिगमो, दसरो, दिवाळी आनी चवथ ह्यो आमच्या गांवच्यो मुखेल परबो. थळावे काले, जात्रा तशेंच खासा धनगरी उत्सव आनी क्रिस्तांव भाव मनयतात तीं फेस्तां ह्या गांवचे सगळ्यांत व्हड धर्मीक सुवाळे. शिगम्या वेळार गांव लोकगितां, संगीत, पारंपारीक नाच आनी रंगान फुलून वता. ह्या दिसांनी कामा निमतान भायर राबितो करून आशिल्ले गांवचे सगळे जाण, सोयरे धायरे, लागच्या गांवचे लोकूय मोल्या एकठांय येतात. जंय आमकां धर्मीक श्रद्धे वांगडा सामाजीक एकचार पळोवपाक मेळटा. जल्म, मरण, लग्न ह्या सगळ्या कार्यांत अजुनूय पारंपारीक विधी पाळटात आनी ह्या सगळ्यांत सगळ्यांचो आस्पाव आसता. देखीक देवकारें, लग्न सुवाळ्या उपरांत थळाव्या देवाक भेट दिवप, देवपुजा, भुमिपुजन हे विधी परंपरेन चलत आयिल्ल्या पद्दतींतूच चलतात. आनी ह्या वेळार सगळ्या धर्माचे लोक गांवच्या राखणदार दूधसागराक होरावणी करून कार्याक सुरवात करतात. मोले गांवांत अजुनूय लोककला जिवी आसा. शिगम्या वेळार खेळपी नाच आनी जती गावप हे प्रकार गांवच्या कलात्मक वळखीचो भाग जावन आसा. भजन, होवयो आनी पारंपारीक काणयो आमचे दादले बायलां अजुनूय गायतात. ह्या गितांनी वंश परंपरेन धर्मीक आनी सामाजीक मुल्यां थळावे सांबाळटात. आमच्या गांवाचो वेवसाय म्हळ्यार शेतकाम, दूद वेवसाय, जनावरां पोसप, मेस्तकाम हे पारंपारीक वेवसाय आमी कुशळटायेन करतात. उत्सवाच्या दिसांनी जशे काले जात्रे वेळार नाटकांनी, शिगम्या वेळार मेळांनी, वर्धापन दिसा निमतान देवाची पालखी तशेंच उत्सव मुर्तीची सजावट करपाक व्हडा उमेदीन वांटो घेतात. गांवचे तरणाटे आतां आधुनीक संगीत, नाच आनी जिविता कडेन जरी वळ्ळे तरी तांणी परंपरा आनी आधुनिकता एकठांय हाडिल्ली दिसता. आमच्या गांवांत सांगे वाठारांतली कोंकणी वापरतात. आमच्या भाशेर मराठीचो, कन्नडीचो आनी थोडो पुर्तुगेज भाशेचो प्रभाव दिसून येता. थळार, खळार, मळार अशीं आनी कितलींशींच उतरां आमी उलोवपाक वापरतात. आमचे गांवचे जाणटे दादले तशीं बायलां अजुनूय पारंपारीक होवयो, जती, म्हणी, काणयो आनी कवनांनी गुल्ल जातात. ह्या मौखीक परंपरेन गांवची संस्कृतीक वळख सांबाळून दवरल्या. आमचो गांव हो शैक्षणीक आनी संस्कृतीक क्षेत्रांत नामांकीत व्यक्तींक घडोवपी भूंय आसा. कोंकणी साहित्य क्षेत्रांत रामनाथ गजानन गावडे हांणी साहित्य अकादमी सयत राज्य आनी राष्ट्रीय पातळेर पुरस्कार मेळोवन गांवाचें नांव उजळयलां. मराठी संगीत नाट्यकलेंत नाट्य तपस्वी नंदन मोलेचे आपा गांवकर हांणी हजारावयर नाट्यप्रयोग करून मोले आनी गोंयचें नांव रंगभुमीर प्रतिश्ठीत केलां. शिक्षण क्षेत्रांत समर्पीत सेवा दिवपी निवृत्त मुख्याध्यापिका श्रीमती वैशाली व्ही खांडेपारकर हांकां उत्कृश्ट शिक्षक पुरस्कारान सन्मानीत केल्लें आसा. अभिनव विद्यामंदीर मोलेचे मुख्याध्यापक श्री शरदचंद्र खांडेपारकर हांचे विद्यार्थ्यांक दिशा दिवपाचें, शिक्षण संस्कृती रुजोवपाचें कार्य उर्बा वाडोवपी आसा. अटल बिहारी वाजपेयी हायर सेकंडरी स्कुलाचे सहसंस्थापक अनिल सावंत हांच्या प्रयत्नान आमचो गांव शैक्षणीक नकाशाचेर ठळक जालो.
वैद्यकीय क्षेत्रांत गोंयचे नामनेचे कान नाक गळ्याचे तज्ञ डॉक्टर धीरज व्ही लांबोर हांणी संशोधन करून भलायकी बद्दल मार्गदर्शन दिवन तशेंच राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय नेमाळ्यांनी निबंध प्रकाशीत करून मोलेचें आनी गोंयचें नांव राष्ट्रीय पातळेर उजळायलां. आधुनीक विज्ञान क्षेत्रांत कृष्णा झोरे हांणी जागतीक पातळेर संशोधन करून नासा प्रायोजीत परिशदेंत भाग घेत मोलेचें नांव आंतरराष्ट्रीय स्तरार उंचायलां. आमच्या गांवांतल्यान वचपी NH4A NH 748 हो महामार्ग 2 राज्यांक जोडटा. तांकां हातान हात घालून सांगाती कशें चलयता. दूद, भाज्यो, फळां, फुलां ह्याच मार्गा वयल्यान गोंयांत पावतात. मोलेकार थकून न्हिदले तरी आमचो मोलेचो रस्तो केन्नाच न्हिदना, कारण ताका थकपाक थांबपाक वेळ ना. दिसपट्ट्या जिणे खातीर लागपी गरजो आमचो मोलेचो बाजार भागयता. पूण व्हड कार्याक गरजेचें सामान घेवपा खातीर आमकां लागच्यो बाजारपेठो म्हळ्यार सावड्डें, फोंडें आनी वाळपय हांगा वचचें पडटा. आमच्या गांवांत पंचायत आनी ग्रामसभा सक्रीय आसा. थळाव्यो शाळा, देवळां समिती, तरणाट्याचे पंगड आनी आपमजत गट गांवच्या उदरगती खातीर वावुरतात. मोलेम यूथ स्पोर्ट्स क्लब, मोलेम प्रिमियर लीग, गोल्डन स्पोर्ट्स क्लब, सुपरस्टार स्पोर्ट्स क्लब, ब्राह्मणी स्पोर्ट्स क्लब, उत्कर्श स्पोर्ट्स क्लब, हेमाडवारचें सामाजीक, संस्कृतीक आनी क्रिडा केंद्र, श्री महादेव हौशी नाट्य मंडळ, पायीक देव भोलानाथ संस्था ह्या सारक्यो संस्था संस्कृतीक, शैक्षणीक आनी खेळा मळार वावुरतात आनी गांवच्या उदरगतीक हातभार लायतात. बायलांनी चलयल्ले आपमजत गट बायलांक अर्थीक नदरेन घटमूट करतात. हें सगळें पळयतना आमच्या गांवांतलो सामाजीक एकचार आनी एकमेकाक आदार करपाचो भाव स्पश्टपणान दिसता. मोलेचें सगळ्यांत व्हड दायज म्हणजे ताचें सैमीक आनी धर्मीक दायज. मल्लिकेश्वर हो आमचो ग्रामदेव. सातेरी, ब्राह्मणी आनी केळबाय ह्या दैवतांचीं देवळां ही आमच्या गांवकारांची कुळदैवतां जावन आसात. तशेंच बोंडुमळ हांगा महादेवाचें देवूळ आसा. देवळा लागसार एक पोरणी सोबीत तळी आसा. जाणट्यांनी वखदी झाडां, शेतां लावपाची पद्दत आनी पारंपारीक गिन्यानाची जतनाय केल्या आनी हें गिन्यान गांवचें दायज जावन आसा. मोलें गांवाचें अस्तित्व गोंयच्या आत्म्याचें प्रतीक आसा, जंय रानां, श्रद्धा आनी सैम एकठांय नंदतात. आमच्या गांवान दाखोवन दिलां की अध्यात्म, सैम आनी संस्कृती एकमेका कडेन जोडून दवरूं येता. मोलेचें दस्तावेजीकरण, मौखीक परंपरेची नोंद आनी संस्कृतीक जनजागृती हे फुडल्या पिळगेक मोलादीक थारतले हातूंत दुबाव ना. हें दायज राखप म्हणजे आपल्या पुर्वजांच्या गिन्यानाचो मान दवरप, कारण जो आपलें मोल जाणा तोच आपल्या मुळाचें मोल सांबाळटा. अशें आमच्या सैम सोबीत गांवांत तुमी मुजरत येयात आनी रानावनांनी नटिल्ल्या आमच्या गांवांत येवन सैमाचें हें अप्रूप अशें रूप तुमी अणभवात. देव बरें करूं. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव. आयज आमी मोल्या गांवची वळख करून घेतली. वळख करून दिताले प्रसाद पांगम. गांव आनी हांव. संकल्पना उषा योगराज नायक. निर्मिती पालो डॉक्टर साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी श्री संजय पुनाळेकर आनी दामोदर आठलेकर. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गांवामदी खास नाव, गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव